एक रेझोल्युशन आम्ही पास केला सगळ्यांनी की नॉन गोवन्स जे आमच्या पंचायतीन जे पंचायत एरियेन जे कोण नॉन गोवन्स जे बिझनेस करतात तांकां एनओसी दिवची न्ही अशें एक ठराव घेतला तांकां बिझनेस करपा खातीर एक तांची जे कितें शेअर सरकारी जाता एक दुकान एकल्यालें उरता एक म्हणजे हॉटेल उरता किंवा शेअर उरता तर दुसरो आवटसायडर चलोवपाक अशें वाजे तेजे अफेक्शन म्हणटली जेन्ना तो ओनर जेन्ना आमचो लोकल आसता जेन्ना ताका जो लोकलाचो फायदो पळोवन आमी हें करतली कित्याक आमी लोकल्साक चड म्हत्व दिवन हातून आमी लोकल्साची कशें आमचे बरें हें जाता तशें पळोवन आमी हें दितली भायले लोक कोणाक सुद्दां भायल्या लोकांची नांवां जे आसा तांकां आमी कोणाकूच एनओसी दिवची ना आनी एक्झिस्टींग कोण आसा ते पयलींचे एक्झिस्टींग आसा तांकां आतां आमी जे आतां तांकां परत आमी दिवपा पडटली पयलीं सावन आसा पूण आमी तांकां प्रोविजनल जावं आतां परत फ्रेश दिवची पडटली ताचेर आमी विचार करून तांकां दितली जावं नॉन गोवन्स आसा तांकां दिवपाचीच ना क्रायटेरिया कितें आसा कोणाले कितले रेजिडेंट कितले टायमाचो रेजिडेंस सर्टिफिकेट जाय आमची रेजिडेंस अशी ना पण नॉन गोवन्स तशी नॉन गोवन्स आसा तांकां आमी दियत ना रेजिडेंस